नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. जॉब स्कॅम प्रकरणाचे फुडें कितें जालें हो प्रश्न सगळ्यांक पडलेलो. त्याच बरोबर जॉब स्कॅम आनी पुजा नायक ह्या प्रकरणान पुलीस चौकशी खंय पर्यंत पावल्या हाचेरूय लोक आज पर्यंत प्रश्न उपस्थित करताले की हें प्रकरण आतां खंय पर्यंत पावलां आनी ह्या प्रकरणाचे फुडें कितें. पोलीस अधीक्षक क्रायम ब्रांचाचे राहुल गुप्ता हांच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन मिडिया समोर सांगले की जॉब स्कॅम प्रकरण आसा हो एक मोठो आर्थीक घोटाळो आसात. हातूंत पुजा घुसपाटलेलें आसा, पूण पुजा नायकान ज्या ऑफिसरांची नांवां घेतल्या पळय तातूंत खंयसरूच तथ्य दिसना अशें ह्या वेळार तांच्यांनी सांगलें. आतां एकूणच ह्या प्रकरणा कडेन जेन्ना आमी पळयता आनी ह्या प्रकरणाची व्याप्ती जेन्ना आमी पळयता तेन्ना हें प्रकरण आसा पळय तें इतकें सादें सुदें ना. आजूय लोकांक प्रश्न पडलेलो आसा, खंय तरी कोणाक तरी ह्या प्रकरणांत पाठीशी घालपाचो प्रयत्न जाता काय कितें. गेलें वर्सभर हें प्रकरण गाजता. पुजा नायकाची हाज्या पयलीं चवकशी जाल्या आनी परत एकदां आतां ही चवकशी सुरू आसा. नव्यान तितून FIR घातलेली आसा. पण आमी जेन्ना पळयता पुलीस ऑफिसर सांगता की ह्या प्रकरणांत जेंचेर आरोप जाल्या पळय तातूंत खंयसरूच तथ्य दिसना म्हणून. सादारणपणे 17 कोटी पेक्षा जास्त पयशांचो ह्या जॉब स्कॅमान वेव्हार जाल्लो आसा. पुजा नायकान उघडपणान 2 शासकीय अधिकाऱ्यांचेर आरोप केल्ले आसा. तितून IAS ऑफिसर बाब निखिल देसाय, त्याच बरोबर PWDचे प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकर हांचेर आरोप जाता आनी तांची नांवां उघडपणान तांच्यांनी घेतलेली आसा. आतां जॉब स्कॅम आसूनी किंवा खंयचोय घोटाळो जातलो त्या घोटाळ्याची सखोल चवकशी जावप गरजेची आसता. ज्या ज्या लोकांची त्या घोटाळ्यांत नांवां येता त्या लोकांची चवकशी जावप हें गरजेचें आसता. पूण हांगासर सगळोच प्रकरण जर आसा पळय तें सगळें गुंतागुंतीचें जायत आसा. हें प्रकरण खंय सुट्टलें अशें दिसना. आयज मिडिया समोर जें SPन सांगलेलें आसा तातूंत तांच्यांनी कितें म्हटलां की पुजाच्या नांवाचेरूच ही कांय ट्रान्झॅक्शनां जाल्लीं आसा. पुजाच्या नांवाचेर सादारणपणे 3.5 कोटी पेक्षा जास्त रुपयांचे ट्रान्झॅक्शन पुजाच्या नांवार जाल्लें आसा. त्याच बरोबर पुरुषोत्तम नायक हाच्या नांवाचेर सादारणपणे 4.5 कोटीच्या आसपास ट्रान्झॅक्शनां जाल्लीं आसा. त्याच बरोबर तांच्या भुरग्याच्या नांवान कांय लाख रुपयांची ट्रान्झॅक्शन्स जाल्लीं आसा. इतको मोठो वेव्हार हो तांच्या नांवार जाल्लो आसा. आतां आमी बारकायेन जेन्ना ह्या प्रकरणा कडेन पळयता, नोकऱ्यांक लागून जे उमेदवार येताले किंवा नोकऱ्यांक लागून जे कॅन्डिडेट पुजा कडेन एप्रोच जाताले त्यांचे पयशे हे पुजा कडेन येताले. डायरेक्टली काय खंयच्या ऑफिसरा कडेन वयचे ना, खंयच्या मंत्र्या कडेन वयचे ना किंवा खंयच्याच राजकारण्या कडेन वयचे ना. कारण पुजा आसा पळय हे मिडिएटर आसा ह्या प्रकरणात. त्यामुळे हे पयशे आसा ते पुजा कडेन वयतले. बरें, हे पयशे ताच्या नंतर फुडें खंय गेले, पुजान कितके पयशे विड्रॉ केले किंवा ते पयशे विड्रॉ करून तेणी कितें केले हाचेर खंयसरूच फुडें प्रकाश पडना. आतां पुजान ह्या प्रकरणाची म्हणजे पुजान हे पयशे घेवन खंयच्या प्रकारच्या आलिशान गाडयो घेतल्यो किंवा JCB घेतले किंवा घरां बांदपाक पयशे खंय खर्च केले हाची सखोल चवकशी आसा पळय ती पुलिसांनी केल्ली आसा. इतक्या पर्यंत हे प्रकरण थाराना. हाची चवकशी केल्या ती केल्या. ताज्या फुडें वचोन पुलिसांनी सांगलां की हे ऑफिसर भितून खंयसरूच ना आनी तांकां एक प्रकारची क्लीन चीट दिल्या. बरें, ह्या सगळ्या गोष्टीचो आमी जेन्ना विचार करता पळय तेन्ना पुजान हांची नांवां घेतली कित्याक? जरी ऑफिसर खंयच नासले जाल्यार घेतली कित्याक नांवां? बरें, नांवां घेतल्याच्या नंतर तांची चवकशी जाली काय कितें? मिडियान ज्या टायमार ज्या ऑफिसराचें नांव येता उत्तम पार्सेकर, जेन्ना ताका प्रश्न विचारलो तेन्ना तेणी सांगलें नो कॉमेंट्स म्हणून. ह्या नो कॉमेंट्सचो अर्थ कितें? जर उत्तम पार्सेकर खंयच ना जाल्यार तो बिंदासपणान सांगू शकतालो की आपणाक ह्या प्रकरणाशी खंयचोच संबंद ना, आपणाक ह्या गोष्टीचेर कांयच प्रश्न विचारूं नाका. नो कॉमेंट्स म्हणजे कितें? नो कॉमेंट्स जेन्ना म्हणटा आनी ते बी करप्शनाच्या मुद्द्याचेर म्हणटा, पयशाच्या वेव्हाराचेर म्हणटा पळय, त्या टायमार नो कॉमेंट्स म्हटल्याच्या नंतर थंय एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता आनी तेंच प्रश्नचिन्ह हांच्या बाबतींत निर्माण जालां. आजूय लोकांक एक प्रश्न पडलेलो आसा की ज्या लोकां कडसून पयशे घेतले पळय ते समजा पुजान घेतले जाल्यार फुडें हे पयशे खंयसर गेले. आनी जर पुजान पयशे घेतल्या पळय न्ही ते कित्याक लागून घेतल्या? जॉब एश्युअर केला, नोकरी दिता म्हणून सांगलें. जर पुजान सांगल्या नोकरी दिता म्हणून
जाल्यार ती कोणाच्या तरी आदाराचेर सांगलेली आसा हें हांगासर स्पश्ट जाल्लें आसा. ह्या प्रकरणांत सादारणपणे एक 5 तक्रारी दाखल जाल्या अशें राहुल गुप्ता हांच्यांनी स्पश्ट केल्लें आसा. प्रकरण येदें व्हडलें आसा. 5 जाणांनी काय 17 कोटी दिवंक ना. कांय लोकां कडल्यान 20 लाख घेतल्या, 30 लाख घेतल्या, समजा तेच्या पेक्षा 15 लाख घेतल्या, 10 लाख घेतल्या अशें समजा जर एक प्रकरण आसा जाल्यार ही व्याप्ती 17 कोटी म्हणजे ही व्याप्ती खूब व्हडली आसूंक जाय. जाल्यार मागीर ह्या प्रकरणांत आनीक तक्रारी कित्याक दाखल जायना. आतां ह्या प्रकरणाच्या फुडें कितें जातलें. समजा आज जर सांगता पुलीस ऑफिसर सांगतात आज ज्या अधिकाऱ्यांची नांवां घेतल्या पळय त्या संदर्भातले पुरावे खंयसरूच मेळना. ह्या असल्या प्रकरणांनी जे भ्रश्टाचाराची प्रकरणां आसता, फसवणुकीची प्रकरणां आसता तांकां खंयसरूच पुरावे आसना. जर पुजाक तांकां पयशे दिल्या ऑफिसरांक हाचो जर पुरावो ना जाल्यार पुजा कडेन पयशे येयल्या ताजो तरी पुरावो आसा, तो तरी पुरावो आसूंक जाय न्ही. फाल्यां पुजाय म्हणूं शकता की ज्या लोकांनी आपणाक पयशे दिल्या पळय तांच्यांनी काय चेकान दिवंक ना आपणाक, किंवा ताचें एफिडेवीट मारलेलें ना, ताची रिसीट दिल्ली ना, म्हणजे हाचो अर्थ पुजाकूय क्लीन शीट मेळूं शकता. बरें, हें प्रकरण फुडें गेल्याच्या नंतर मागीर कितें. पुजाचेर समजा चार्जशीट जालें आनी हें प्रकरण कोर्टान गेलें जाल्यार मागीर तें प्रकरण खंयच्या आदाराचेर थंयसर टिकाव धरतले कोर्टान, होय मुद्दो हांगासर आसा. कारण खंयच्या प्रकरणान जर टिकाव धरूंक जाय कोर्टान जाल्यार ताका पोलीस तपास आसा पळय ताजे सबळ पुरावे जाय पडटा आनी सबळ पुरावे सगळे थंय दाखोवचे पडटा, तरूच तें प्रकरण कोर्टान टिकतलें. मागीर ह्या प्रकरणाचे फुडें कितें जातलें. ह्या प्रकरणांत अनेक गोश्टी घुसपाटलेल्यो आसात. ज्या लोकांनी पयशे दिल्या पळय, जांकां नोकऱ्यो जाय, जे एप्लिकांट आसले तांच्यांनी पयशे समजा दिल्या जाल्यार तेंचे फुडें कितें. तांकां खंयच्या आदाराचेर हे पयशे परत मेळपाचे. बरें, ते भुरगे मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्याच्या नंतर मुख्यमंत्र्यान तांकां सांगलें की तुमी पुलीस कंप्लेंट फायल करात म्हणून विथ डॉक्युमेंट. मागीर कितक्या भुरग्यांनी हातून पुलीस कंप्लेंटी फायल केल्यो. जर ते विथ डॉक्युमेंट पुलीस कंप्लेंट फायल करिना जाल्यार हो तपास मागीर फुडें वयतलो कसो आनी तेंच्यांनी पुजाक पयशे दिल्या हें प्रूव जातलें कशें. आमी परत एकदां ह्या गोश्टीचेर स्ट्रेस करता की पुजा नायक ह्या प्रकरणांतले प्रमुख आरोपी आसा. पुजा नायकान मोठ्या प्रमाणात पयशे घेतले आनी तेणी स्वता सांगलेलें आसा, तेणी कबूल केल्लें आसा की आपूण 17 कोटी पेक्षा जास्त पयशे ह्या ऑफिसरांक दिल्ले आसा म्हणून. आज पुलीस ऑफिसर सांगतात की ताज्या नांवाचेर ट्रान्झॅक्शनां जाल्लीं आसा, 8 कोटी पेक्षा जास्त पयशांची ट्रान्झॅक्शनां तांच्या नांवाचेर जाल्लीं आसा. हे सगळे जर गोश्टी आसा जाल्यार तपास त्या पद्दतीन कित्याक वचना. आज 1 वर्स जालें ह्या प्रकरणाक. पुलीस जे मोठे ऑफिसर आसात, SP रँकाचे ऑफिसर आसात, तांकां कायद्याचें ज्ञान बऱ्या पैकी आसा. तांकां खबर आसा ह्या प्रकरणाचो तपास कशा पद्दतीन जावंक जाय. हें जर सगळें खबर आसा जाल्यार त्या पद्दतीन ह्या प्रकरणाचो तपास मागीर कित्याक जायना. अमित पालेकर जे आपचे नेते आसात तांच्यांनी आरोप केल्लो आसा ह्या प्रकरणांत आनीक खुबशे लोक घुसपाटलेले आसा. ताज्या फुडें वचून सांगलां की BJPचे कांय कार्यकर्ते आसा जे हितून घुसपाटलेले आसा. हो आरोप अमित पालेकरान केल्लो आसा. ह्या प्रकरणाची ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावची अशी मागणी ताणें केल्ली आसा. हें सगळें जेन्ना आमी गोश्टी उलयता पळय आनी हें सगळें सांगता पळय तेन्ना एकूच गोश्ट हांगासर स्पश्ट जाता की ह्या प्रकरणाची जर चवकशी जातली आनी पारदर्शकपणान चवकशी जातली जाल्यार हांगासरलो पॉलिटिकल प्रेशर जर आसा कोणाचेर जाल्यार तो पयस वचूंक जाय, किंवा खंयच्या ऑफिसराक पाठीशी घालपाचो प्रयत्न जावंक जायना. हांगासर खंय ना खंय लूप होल्स आसात हें स्पश्ट जाता. कित्याक लागून तर जॉब स्कॅम प्रकरण जालें, एंटायर जें प्रकरण आसा त्या प्रकरणांत पुजा नायक हेच्या व्यतिरिक्त अनेक जाणां आसात जेंचेर आरोप आसात की पयशे घेतल्या म्हणून. इतकेंच न्ही, तांकां अरेस्टूय जाल्ली ह्या प्रकरणांत. मागीर 1 म्हयन्याभरान ह्या सगळ्यांक सोडून दिले. ते कित्याक सोडून दिले, कशें सोडले हें सरकार आनी पुलीस डिपार्टमेंट जाणा कित्याक लागून सोडले ते. पण ह्या प्रकरणाची फुडली सगळी जर चवकशी जावंक जाय जाल्यार बाकी लोकांची चवकशी सुरू जावंक जाय. मागीर ती चवकशी कित्याक जायना. खंय तरी कोणाक तरी भंय आसा, कोणाची तरी नांवां वयर येतली म्हणून भंय आसा. हांगासर प्रश्न आसा पळय तो केवळ पुजा नायकान कोणाक फटयल्या हाचो ना, कोण कोण फटावल्या गेल्या, किंवा हो गुन्नो आसा पळय तो येदो व्हडलो गुन्नो आसा की ह्या गुन्ह्याची व्याप्ती बरीच मोठी आसा आनी ह्या गुन्ह्याचो छडो लागूंक जाय. अनेक प्रकरणां पुलिशेन वयता पण ती प्रकरणां खंयच्या तरी प्रेशराचेर, खंयच्या तरी दबावा खाली चिरडली वयता. आनी एक उदाहरण मुद्दम एक सांगतात. समग्र शिक्षा अभियानच्या एकावंटा वयले सादारणपणे
4,86,00,000 रुपया कोणीतरी उखलले. ताची पुलीस कंप्लेंट जाली. चौकशी खंय पावल्या तेचो कांय पत्तो ना. पूण हे पयशे जे आसा पळय ते बँकेन, ज्या बँकेन अकावंट आसलो त्या बँकेन परत समग्र शिक्षा अभियानाक दिले. आतां हो गुंतो मोठो आसा. बँकेन हे पयशे कित्याक दिले तांकां काय म्हणून. आतां एक गजाल आसा, समग्र शिक्षा अभियानाच्या अकावंटा वयले पयशे जे काडले पळय ते चेकान काडले. चेक कोणा कडेन आसले? समग्र शिक्षा अभियान कडेन आसले. सायनींग ऑथॉरिटी कोण आसलो? समग्र शिक्षा अभियानचे अधिकारी आसा, शिक्षण खात्याचे अधिकारी आसा समजा, जाल्यार ते आसले. म्हणजे चेक जो दिला पळय तो कोणी दिला? हांच्यांनीच दिला. कोणाक दिला ताची नोंद आसूंक जाय. ते चेकान जर पयशे काडल्या समजा, किंवा चेकबूक पयलीं गहाळ जाल्लो आसलो जाल्यार तेज्या पयलीं ताजी कंप्लेंट जावंक जाय आसली. ती जाल्ली ना. बँकेच्यान जेन्ना पयशे काडल्या पळय न्ही, चेकान जर काडल्या जाल्यार ते खंयच्यान काडल्या, तो चेक खंयसर घातलेलो आसा, खंयचे बँकेन दुसरे, हें स्पश्ट जावंक जाय. आनी हें स्पश्ट जातलें जाल्यार सखोल चवकशी ह्या प्रकरणाची जावंक जाय आसली. बँक ऑफिसरांची चवकशी जावंक जाय आसली. समग्र शिक्षा अभियानाच्या अधिकाऱ्यांची चवकशी जावंक जाय आसली. ह्या सगळ्यांची चवकशी जावंक जाय आसली. पण हें प्रकरण कितें जालें? जेन्ना आमी शिक्षण खात्याच्या अधिकाऱ्या कडेन ह्या संदर्भात चवकशी केली तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की समग्र शिक्षा अभियानचे पयशे बँकेन परत दिले आमकां म्हणून. फुडें कितें जालें तें खबर ना, पूण पयशे आमकां परत मेळ्ळे. म्हणजे हाचो अर्थ कितें? हे पयशे मदले जे आहा पळय ते बँकेच्यान काडले कोणी आनी हे पयशे खंयसर गेले, हो जो विशय आसा पळय तो तडीक लागलो ना. पयशे मेळ्ळे. तसो आतां जॉब स्कॅम प्रकरणांत हाचे फुडें कितें जातलें हे प्रश्नचिन्ह लोकांच्या समोर आयजूय आसा. पुजा नायक सांगता की आपूण हे पयशे घेतल्या, म्हणजे ते मान्य करता की पयशे घेतल्या म्हणून. त्याच बरोबर दुसरी गजाल सांगता हे पयशे आपूण ऑफिसरांक दिल्या म्हणून. ह्या सगळ्या गोश्टींची जुळवाजुळव जर करतलो जाल्यार ह्या एंटायर प्रकरणाची चवकशी करता आसतना ज्यांची नांवां फुडें आयल्या पळय तांकां सगळ्यांक हाडून ताची चवकशी जावची पडटली. नाजाल्यार एक तर्फी चवकशी केली, पुजाची चवकशी केली, पुजाचे स्टेटमेंट घेतले म्हणून हें प्रकरण आसा पळय तें कोर्टान उरचें ना. पुजा सैसलामत सुट्टले. जे ऑफिसर पयशे घेतल्या पळय तेंचेर म्हण तेंची चवकशी जावंक ना म्हणटकूच ते सुशांगातूच आसा. आतां हातून त्रासान पडटले कोण? तर ज्या लोकांनी पयशे दिल्या पळय ते. ज्यांच्यांनी ह्या प्रकरणात पयशे दिल्या पळय ते वगी कित्याक आसात? तांकां तांचे पयशे नाका? तांकां दिसना की आमचे पयशे आसा पळय ते आमकां परत मेळोंक जाय अशें तांकां दिसना? मागीर ते वगी कित्याक आसात? ते पुलीस कंप्लेंट कित्याक घालिना? ते फुडें कित्याक येयना? आनी ते कित्याक सांगना की पुजान आमच्या कडसून खंयच्या आदाराचेर पयशे घेतले, खंयच्यान तेणी जॉब एश्युअर केले, हे ते कित्याक सांगनात? एकूणच हें प्रकरण जें आसा पळय तेजे निकाल कितें लागतलो तेचो अंदाज लावप आज तरी शक्य ना. पूण एकूणच हें प्रकरण पळयलें आमी जाल्यार तितून एकूच गजाल आमकां दिसून येता की हें प्रकरण सद्या गोल गोल घुवात आसा. हें प्रकरण अशेंच घुंवतलें. ताच्या नंतर चार्जशीट कितें फायल जातलें, एंटायर चवकशीचो रिपोर्ट कितें फायल जातलो, कोर्टान हें प्रकरण वयतलें किंवा ना, हे सगळे मुद्दे आसा पळय ते आजुनूय अनुत्तरीत आसा. पूण एकूच हांगासर स्पश्ट जाता, पुजा नायक जे ह्या प्रकरणांतले मुख्य कल्प्रीट आसा किंवा तेज्या बरोबर आनीकूय लोक जर कोण कल्प्रीट आसा जाल्यार ते कल्प्रीटूच आसा आनी ते दोशीच आसा. कारण हे कोट्यावधी रुपयांचे फ्रॉड आसा आनी सहजपणान केला. आनी हे फ्रॉड आसा पळय ताची चवकशी खंय तरी आडकोन उरता किंवा ते चवकशीचेर खंय तरी प्रेशर आसा अशेंच एकूण ह्या प्रकरणांत दिसून येता. हांगासर सत्य आसा तें एकूच, हें फ्रॉड जाल्लें आसा आनी त्या फ्रॉडा अंतर्गत अनेक लोकांनी आपले हात धुवून घेतलेले आसा. एक लोकांचें म्हणणें आसा की ही चवकशी आसा पळय ती फुडें वतना कारण तेजेर खंय तरी एक दबाव आसा आनी चवकशी जर फुडें वचोंक जाय जाल्यार जे जॉब स्कॅम प्रकरणांत जिंची फसवणूक जाल्या त्या लोकांनी फुडें येवचें पडटलें आनी तेंच्यांनी तोंड उगडचें पडटलें आनी सांगचें पडटलें की पुजा नायकान खंयच्या आदाराचेर पयशे घेतलेले आनी पुजा नायकाक तांच्यांनी कितके पयशे दिले. हो नंतरचो प्रश्न आसा की तुमी खंयच्यान पयशे हाडले, तुमी खंयच्यान पयशे दिले, हो नंतरचो प्रश्न आहा. पण जर हाचो सोक्षमोक्ष लागोंक जाय आनी तुमकां खंय तरी न्याय मेळोंक जाय, तुमकां पयशे मेळोंक जाय जाल्यार तुमी तें करचें पडटलें. आतां नोकरी तुमकां मेळची ना हें स्पश्ट जाल्लेंच आसा. आतां उरला विशय आहा पळय तो तुमच्या पयशांचो आनी जर तुमकां पयशे मेळोंक जाय न्ही जाल्यार तुमी फुडें येवन हे सगळ्यो गोश्टी सांगच्यो पडटल्यो आनी क्लियर करच्यो पडटल्यो. त्याच बरोबर
सगळ्यांनी तुम्ही पोलीस कंप्लेंट फायल करची पडटली. तेन्नाच पुजा सारके कल्प्रीट आसा पळय न्ही ताका शिक्षा जातली, किंवा बाकी कोण घुसपाटले आहा पळय न्ही तांकांय शिक्षा जातली आनी तुमकां न्याय मेळटलो. धन्यवाद.